सांबाळत तुमचे बऱ्यो कन्यो म्हूण शेवजीर तांकां त्यो दाखोवचे खातीर करूं नाकात, नाजाल्यार स्वर्गार आसा तुमच्या बापाची कसलीच मजुरी तुमकां मेळची ना. देखून तुमी घालता तेन्ना तुज्या मुखार तुरतुरी वाजोव नाका. दोंगी देवस्थानांनी आनी रस्त्यांचेर आपणाक मनशा मदें मान मेळच्या खातीर तशें करतात. तांणी आपली मजुरी घेतली म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगता. पूण तुमी घालता तेन्ना तुजो उजवो हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक कळचें न्हय. तुजें दान गुपीत जावंक जाय आनी गुप्ती केलेलें पळयता तो तुजो बाप तुका मजुरी दितलो. आनी तुमी मागणें करतात तेन्ना दोंग्या सारकी जावं नाकात. लोकांक आपणाक पळोवचे खातीर देवस्थानांनी आनी रस्त्यांच्या नाक्यार उबे रावन आपली मागणी करची तांकां मोठी कशी. ताणें आपली मजुरी घेतली म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगता. पूण तूं मागणें करता तेन्ना तुज्या खासगी कुडान भितर वच आनी दार धांपल्या उपरांत थंय गुप्ती आसा तुज्या बापाक मागणें कर आनी गुप्ती केलेलें पळयता तो तुजो बाप तुका इनाम दितलो. तुमी उपास करतात तेन्ना दोंग्या भाशेन कोणतीचें रूप घेवं नाकात. आपूण उपास करतात म्हूण लोकांक दाखोवंक ते आपल्या तोंडार काळो घालतात. हांव तुमकां खरेपणी सांगता, ताणें आपली मजुरी घेतली. पूण तूं उपास करता तेन्ना तूं तुज्या माथ्याक तेल लायन तुजें तोंड धुव. लोकांक न्हय बगर गुप्ती आसलेल्या तुज्या बापाकूच दिश्टी पडचे खातीर आनी गुप्ती केलेलें पळयता तो तुजो बाप तुका मजुरी दितलो. बाबण्यानो, धर्मदान, मागणें आनी उपास हे लोकांक दाखोवंक न्हय पूण देवाक. जेन्ना देव पळयतलो तो आमकां मजुरी दितलो. लोकांक दाखोवचे खातीर कितेंच आमी करचें न्हय पूण गुप्ती करुया आनी देव आमकां मजुरी दितलो. देव आमकां स्वर्गार व्हरतलो.